लोकशाय. आगो अमृत्या, पोतयो बितयो सगळ्यो घेतल्या मुगो? नाजाल्यार तुका त्यो पिनकऱ्यो पोतयो घेवपाची जाल्यार संवय, आनी मागीर ते घेतलेले सुके बांगडे बिंगडे त्या बुरखांतल्यान पडटले सकयल, पयलींच ते बांगडे मारक. दत्तू आप्पा, बीग शॉपर लेगीत घेतला हांवें, कपड्याची व्हडली पोती लेगीत घेतल्या, आनी काका काकीन खूब लिस्ट दिला न्ही रे व्हडलें म्हणून धाकल्यो धाकल्यो कुडक्याच्यो पोतयोय घेतल्या. आं बरें केलें, नाजाल्यार घालशी मागीर त्रासान आमकां. ना ना सगळें घेतलां हांवें. राव म्युजीक लायता. लाय लाय बरी लाय. आं दत्तो पैस गाडयेन मरे श्याम. अरे दत्तो राम रे कोणता? अरे बसल्यात रे? राव राव गाडी काडटा सायडीक. गाडयेन मरे आयज न्हू? चल गो देंव. देंवन थोडो तूं आप्पा. बसल्या रे वाऱ्या. बसत बसत. सा खूब गरमी आता मरे. हय मरे. अमृता मॅम कशें आसा? आमी वळखलेच ना तुमकां. श्याम हांव जाणात तूं म्हाका वळखूंक ना म्हणून. आयज दत्तू आप्पा गाडयेन आयला न्हू रे, सदां आमी ती स्कुटी घेवन भोंवता. हे असल्या वोतान आमी सदां स्कुटीनूच भोंवपाचें रे. आं सांग मरे. सारकें तुजें. तें कितें जाता मरे, आमी गरीब पळय आसा सादे मनीस, ते आपले पोट सरपटत जमनीनूच लोळपाचे, कळ्ळें? चडश्या लोकांनी हे त्रास काडपाचे, आनी ते थोडे लोक पळय आहा पयशेकार राजकारणी, तांच्यांनी मरे त्यो व्हडल्यो गाडयो घेवन भोंवपाच्यो. कितें रस्ते अशीर पूण पाखाट्याच्यो गाडयो, BMW, Verna. तशें न्हू दत्तू आप्पा, कितें आसा नॉर्मली तुमी केन्ना गाडयेन भोंवना न्हू म्हणून अशें म्हणटालो हांव. हे तुजी वकलां मात जान्नत दिसता. एके सायडीन तूं मुगो ममता बॅनर्जी खंय दिसता, आनी जर ते सायडीन पळयत न्हू जाल्यार तूं सारकें एलिना बाय साल्डाना कशें दिसता. गोयना बेटोच म्हाका मस्को मारूं नाका, हांव पयलींच सांगता. ना गो मस्को मारूं ना गो, पूण म्हाका एक सांग, हे तुजे गॉगल तुवें इंटरनेटा वयल्यान म्हणजे ई शॉपिंगा वयल्यान मागयला काय कितें गो? श्यामान आतां हे गॉगल खंय घेतला, जात्रेक घेतला काय फेस्ताक घेतला काय ते इंटरनेटा वयल्यान मागयला तें आमी विचारला. गॉगल घालें की जालें, तें घालतकूच खंयसून हाडला, तो घालपी कसो दिसता, हातून कित्याक तकल्यो वगडायता रे? अरे ती तकली बऱ्या कामाक वापरार तुमची. पूण म्हाका एक सांग, हालीं हो इंटरनेटा वयल्यान परचेज करपाचो क्रेज सारको वाडलेलो आसा. ही कसली क्रेज रे? हालीं ह्या इंटरनेटा वयल्यान कोण जोती मागयता, कोण मोचे, कोण कुर्ता, चालूच आसा परचेसींग, चालूच आसा तेंचें. कोण शर्ट मागयता, कोण रांदचे कुडींतली आयदनां मागयता, कोण पेनां मागयता. अरे श्याम कितें विचारपाचो प्रश्न आहा तो बेगीन विचार रे, आमकां म्हापशां वचूंक जाय. कोण मरे कॉम्प्युटर मागयता, कोण तो लॅपटॉप मागयता. लॅपटॉप दत्तू आप्पा, हें कितें पळय चल्लां तेचो इफेक्ट ल्हान ल्हान शॉपांक लागचो ना? अरे काळा प्रमाण माथ्याक कुरपाणें. अरे कुरपाणें म्हणजे आनी कितें? अरे तें तुका हांव मागीर सांगता. तुमी मरे फकत इंग्लीश भाशेन शिकात, आवय भाशेक कुशीक दवरून. मागीर कुरपणें म्हणजे कितें पळय तें तुमकां कळटलें. आतां मुगो काळ बदल्ला म्हणटकूच परिस्थिती बदलात चल्ल्या. ह्या श्यामा सारकिले भुरगे इंटरनेटा वयल्यान आपल्याक जाय त्यो वस्तू मागयतात, कळ्ळें? त्यो घर बसल्या येता आनी जाय तश्यो त्याच दर्जाच्यो आनी सवाय. आतां घरा बसून त्रास काडिनासतना 300-400 रुपया जर सवाय मेळटा जाल्यार कोणाक नाका जाला? आमचो पयसो बाबा घामा कश्टाचो, लुटीचो न्हू. बरोबर दत्तू आप्पा, नागोवन पट्टेचोय न्हू आनी फटींगपणाचोय न्हू आनी काळोय पयसो न्हू. खूब वर्सां पयलीं जी गजाल पळय अमेरिकेक घडिल्ली ती आतां गोंयान आयल्या, म्हणजे भारतान आयल्या. जे गांवार ते घरांत अशी एक ओपार आसा, कळ्ळें मरे? म्हणटकूच ज्यो ज्यो आतां वस्तू तुमी मागयतात त्यो जर तुमकां सवाय मेळटल्यो जाल्यार तुमकां लोकांच्या पसऱ्यांचेर कितें मड्याक वचपाक जाय. तें बरें आसा, पूण तुमी इतली ताकतिकेन शिकूंक वयतात, ती बी गाडी घेवन. अरे बाबा, आतां आमी आज एक दीस गाडी घेवन भोंवली म्हूण तुमी आमकां विचारता. म्हाका मरे ती गाडी कशी, केन्ना, खंय, कित्याक वापरची पळय ती कांयच कळना. शी, हो कालोर आनी गरमी परवडली रे पुता. पूण मरे मनशा कडेन पयशांचो उजो मारला पळय, शी शी शी, कितें रे श्याम, एक एकट्या कडेन 4 4 गाडयो मरे. हय, आनी पोल्युशनूय चड जाला. अरे पूण 4 4 गाडयो असल्यो म्हणून जालें कितें? कोणाचो पयसो मागून, कोणा कडेन फटींगपणा घेवन घेतला की कोणाक लुटून घेतल्या रे, मागीर कित्याक 4 गाडयो हाडल्यार? अरे कित्याचें कितें उलोवं नाका रे. खंयच्याय गोश्टीक मरे थोडो कंट्रोल आसपाक जाय. प्रत्येक मनशाक मरे कितें तरी धोरण आसपाक जाय. बेटत कितल्योय गाडयो घेतल्यो म्हूण जायना, कितें तरी ताका मरे एक सिस्टम आसपाक जाय. कायदे नेम समाजाच्या बऱ्या खातीर कशे आसचे ते तुमकां कळना. पूण अशें कित्याक म्हणटा तर तुमी? हय हय, म्हाकाय तेंच जाणून घेवपाक जाय. तुमी मरे शिता फुडें मीठ खातात, आयकुच्या पयलींच उलयतात. लिसन नाव, हांव मरे फाटीं सिंगापुराक गेल्लो. म्हजो एक थंय फ्रेंड आहा, इंजिनियर तो बरो, म्हणटो म्हाका ताणें थंय भोंवडायलो. कितें थंयची नितळसाण, आं, काय बरे रस्ते, सगळे सगळे वेवस्थीत, तरेतरेच्यो रुली केल्ल्यो आसा, कळ्ळें मरे. आनी जर तूं नवी गाडी बी घेतलो न्हू, तुका सोंपेपणी घेवंक मेळना. खूब कितें कितें कायदे करचे पडटा, प्रोसिजर करचो पडटा आनी तुका एक्सप्लेनेशन दिवचें पडटा. ती गाडी घेवपाक मरे खूब कटकटी. अरे पूण अशें कित्याक लागून? अरे गाडयांचो धुंवर वाडटलो, गर्दी वाडटली म्हणून. घे, अमृत्यान तुका सारकी जाप दिली. हय, हालीं मरे गोंयांत खुबूच एक्सिडंट वाडपाक लागल्यात. अरे वाडचे ना कशें गोयना, श्यामा सारके भुरगे ते मोटरसायकली चलयना, ते दोफरायतात मरे. कानाक तो मोबायल लावन आनी ते वायरी घालून रॉंग सायडीन स्पिडी मारतात मरे. मागीर म्हाका सांग, एक्सिडंट कशें वाडचे ना? अमृत्या बाय, तूं म्हाका बेश्टोच दोश दिता. अरे ते तुका दोश दिना रे, ते कितें जाला, तुज्या सारकिले भुरगे जे हून रक्ताचे आसता पळय, ते मरे बेठी दफरान सोडटा, धूम 1, धूम 2, धूम 3, आं, आनी रॉंग सायडीन बी ओवरटेक करप ना रे. तुमची स्पीड पूण जाय तशीच तोपा, फास्टूय ना स्लोवूय ना, मध्यम मध्यम गतीचे. अरे आमी वता म्हापशा बाजारान. कितें खास खरेदी? म्हाका दिसता ते कितें ते पुसुमेत कितें ते हाडूंक वयता अशें दिसता. अरे बाबा, पुसुमेत न्हय रे, पुरुमेत रे ते. तुमी मरे सगळे इंग्लीश जाल्या. पुरुमेत म्हणजे पावसाक कितें लागता पळय तें घेवन कळ्ळें कळ्ळें कळ्ळें. अरे ते तसलें सामान न्हू रे, ते सोलां, आमटाण, सुको गालमो, सुके बांगडे, मिरसांग्यो, असलें सामान तुमच्या त्या इंटरनेटा वयल्यान मागोवंक मेळटा रे श्याम. तुवें म्हणून आकान जोक केलो अमृत्या. अजून मेरेन तरी मरे पुरुमेताचे ईमेलार सुरू जावंक ना. आतां फुडें केन्ना जायत काय सांगू नजो. अशें कित्याक म्हणटा तूं? भारतांतल्या थोड्या शारांनी मरे आतां भाजी तुज्यान ऑर्डर करूं येता इंटरनेटा वयल्यान. म्हणजे तूं तुजी तांबडी भाजी, वाल, पापडी, चिटकी मिटकी, मागीर कांदो, बटाटो, टोमॅटो, अश्यो कांयश्यो भाजयो आहात मरे, तूं दी इंटरनेटाचेर ऑर्डर, एका वरा भितर तुज्या घरा. हय, हे तर बेस्ट जालें मरे. असलें कितें तरी गोंयांत सुरू जावपाक जाय. तुमचें मागीर सामकेंच बरें मरे. तर ती भाजी हाडून कित्याक रांदपाक जाय घरा, तें नुस्तें हाडून कित्याक रांदपाक जाय घरा, ते शीत हुमण ते पोतयो मागीर घरा मागोवपाची पद्दत सुरू जातली. दत्तू अप्पा म्हणटा पळय तें सारकें खरें. काळाची गती आतां कशी घुंवत पळय ती आमच्यान सांगूंक जायना, आनी ते लयीर आमकां नाचचें पडटलें. अरे ती ल्हान ल्हान दुकानां पळय आसा ती आतां बंद पडटली आनी असली मरे वेगळीच दुकानां सुरू जातली. आं, दुकानां जाल्यार दुकानां. दत्तू अप्पा, म्हाका एक मरे तुमकां प्रश्न विचारूंक जाय. विचार. ही पळय दर्या देगेचेर पळय शॉपां आहा पळय, लायनीन शॉपां आसात पळय, तेंचेर ते नकली ज्वेलरी, हार, आमच्यो माळो आनी जायत्यो वस्तू. तूं बारीक जर तेचेर लक्ष दिशेत न्हू जाल्यार अशें दिसता की तेंकां मरे चडशी गिरायक जायना. म्हणजे तूं कितें तेंकां पळयत बसलेलो आसता काय कितें? विचार मरे तर तुजो प्रश्न. हांकां जर कांयच गिरायक जायना न्हू जाल्यार हे हजारांनी रुपयांनी ते भाडें कशें फारीक करता रे? हे पयशाचें गणीत पळय कितें आहा न्हू तें मरे म्हाका कांयच कळना. अरे गोयना, तूं मरे अशें जर चड चिंतूंक बसला न्हू जाल्यार सोंपतलो. आनी म्हाका जर हाजेर विचार करूंक लायशी न्हू, म्हाजे पळय 4 केंस उरल्या न्हू तकलेर, ते ना जातले. आतां तुका हांव एक गजाल सांगता. कितल्या जाग्यांनी आमी पळयता धाकटे धाकटे शॉप आसता, गाडे पळय, गाडे म्हणटा ते, तेजेर कितें दिता, लिंबू सरबत, चॉकलेटी आनी हें. तांकां कितलो धंदो जाता आसतलो आनी ते कितले जोडटा आसतले. मागीर ते कितें स्लिपी बी कसल्यो तरी बरोवन दिता असो तूं दुबाव काडटलो. कितें आहा मरे, तकलेक त्रास दिवपाचो ना. जे जे होईल ते पहावे, चित्ती द्यावे समाधान. तांकां मरे समाधान ना. आपल्या ताटान कितें वाडलां पळय तें पळोवप ना, दुसऱ्याच्या ताटान कितें वाडलां पळय तें पळोवप. ही मरे पाडी वृत्ती. आमी गाडयेन भोंवता म्हणून कितल्याशाच जाणाचे दोळे फुट्टा. दत्तू आपाची गाडी पण 1 लाख बसून चलोवंक नासतली. अरे कितें तुमी आतां गाडी गाडी करता. हांव मरे गाडी बेठीच घेवन बसना आनी भोंवायना. पयली गाडी घेवन खंय गेलो जाल्यार पार्किंगाचो त्रास, दुसरें म्हणजे पार्किंग कशी करप पळय ताजी शिस्त कोणाकूच ना, तकली बेजार करून घेवपाची. पूण गरज आसा जाल्यारूच हांव गाडी घेवन भोंवता. म्हणजे आयज तुमी गाडी घेवन वयतात ते कारण सामान चड खरेदी करतले दिसता. अरे तुमी मरे म्हाका दिसता मरे गाडी घेवन भोंवता आज व्हडली न्यूज कशी जाला. एक काम करा, प्रुडंटाचेर मरे ब्रेकिंग न्यूज घाला, दत्तू आप्पा आयज कार घेवन भोंवता म्हणून. ती न्यूज तुमी टीव्हीचेर दियात आनी वेगवेगळी रिएक्शनां घेयात आनी ताचेर कोण कितें म्हणटा ते मागीर प्रतिक्रिया घेयात. अरे आमी म्हापशा बाजारान वतातूच न्ही, थंय तोरां बी घेतली आनी खूब कितें कितें सामान घेवपाचें आसा. दत्तू आप्पाच्या काकान तें लिस्ट दिलां पळय तेंय सामान घेवंक जाय. मागीर आमी थंयच्यान सत्तरी वतली न्ही दत्तू आप्पा. हय राणाले सत्तरींशी तुमी. अरे बाबा तुमकां कांयच खबरूच ना मरे तर. अरे हालींच थंय तो 8 वेळो पावस आयलो मरे, कितलें लुकसाण जालें. अरे केळमे मोडले, माड पडले, झाडां पडल्या, घराची मरे पांखां उडून गेल्या, ऊसाचें शेत तर खंय काबार जाला, शेतां सगळीं काबार नासाडी जाल्या सगळी रे बाबा, धूप सगळो धूप. तुमची सोयरे आसा तर थंयसर. हेच ते हेच ते तुजें श्याम. अरे थंय म्हाजी मावस भयण आनी आते भयण आसा न्हू रे, रक्ताची ना पूण मनीसपणाचें नातें आसा. आगो तांकां ते मनीसपणाचें बी कांय कळचेंच ना गो केन्ना. हां बरोबर, म्हणजे तुमी मनीसपणाच्या भावनेन आपलेच भाव आपलेच भयणी अशें समजून तांकां सांत्वन दिवपाक चल्ले तर तुमी. बरें हांव वायटशें ना विचार तुमचें. श्याम आमी या मागीर. सारकें. अरे नावलो करता म्हणून बावलो करता तशें जालें मरे गोयना तुजें. अरे बाबा हार उडटा म्हणून मरे गांयडोळान उडूंक फावना. खासदार गेलो म्हणून आमदार वता, हें गेलें म्हणून तें वता, अशें करूंक फावना रे. मनशाच्या मनान मरे आपुणूच स्वता जावन मरे पाजर फुटपाक जाय, दुसऱ्या बद्दल कितें तरी बरें सहानुभूती आपुणूच उत्पन्न जावंक जाय. अरे आज तांकां कितले त्रास जाल्या रे, ते फाल्यां आमकां जावंक शकता. आत्तां येयलें म्हाज्या लक्षान. अरे गोयना तुजी मरे ट्यूबलायट पेटपाक सदांच लेट. सोंपिल्ल्या फायनान्शियल इयरान खंय गाडयो घेवपाचो आंकडो जो आसा खूब देंवला खंय. हय हांवें वाचलें पेपरान, बरी गजाल. कारण कितें आसतलें तर? हांवें वाचलेलें ती गजाल पेपरान आयिल्लें. कितें खूब कारणां पैकी एक म्हणजे कारण मायनींग बंद पडलां हें आसुये अशें म्हणटाले. आं हॅलो, हय हय हय, हय पावलो पावलो, बाजारान वता न्ही आतां. हय येता येता, बरें बरें. या दत्तू आप्पा. हय हय बरें, बसार तुमी. आं घे चावीक धर.